तेन्ना तुमकां कळना. जर म्हाका आख्ख्या गोंयच्या लोकांक सांगचें पडटा की बाबा न्हू तुमी आतां देवा कडेन मागात पावसाक लागून, आनी जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता की देवान आमची सांगणी आसा, आमची मागणी आसा तें आयकुचें आनी देवान आमची कृपा करून पावस धाडून दिवचो. आनी जाणे करून हे शेतकार जे तांणेल्यात सगळे तांणेल्यात, सगळे जे पळय कोण आसात पळय हे धर्तरेचे ते तांणेल्यात उदकाक बी. सगळे पक्षी जनावरां झाडां पेडां सगळीं कितें आसात ती चिंतेत आसात बाबा कितें जातलें काय फुडें. तर आमी देवा कडेन मागतात. आज खरोखरच आमकां मातसो लेट जालो गाराणें घालपाक, पूण म्हाका दिसता योग्य त्या टायमार आमी देवाक सांगलां आनी देव आमकां जरूर पावतलो अशें आस्त हांव बाळगयतां. खबर आसतली की वर्सान वर्स असो मे म्हयन्याच्या 15 तारखेक 18 तारखेक 20 तारखेक पावस सुरू जाता. पण ह्या वर्सा पावसान अशी दडी कित्याक लागून मारली हे ओपनली जग जाहीर आसा. कित्याक लागून आयज हांव तरी सरकार जो आसा झाडां आमचे दोंगर कापीत आसा, सगळे कापीत आसा, तेजो रिजल्ट आमकां आयज हांगा दिसता. आयज आमी देव बोडगेश्वरा कडेन मागला, आयज गाणे घालून मागलेले आहा सगळे शेतकार भाव आमचे शंकर फौजी हांव स्पेशल पळयलेलो आसा. गोंयच्या लोकांक लागून काम करणारो मनीस देवा कडेन तेणी सुद्दां मागले की आनी सगळ्यांनी मागले की बेगींतलो बेगीन पावस पडपाचो म्हणून. आमी फाटल्या दिसांनी 8 का 10 दिसां पयलीं आमी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचे अशे होमकुंड पयले दामू नायक बीजेपीचो अध्यक्ष 12 वर्सां कंप्लीट जाली म्हणून कोणाक 12 वर्सां मोदीक कंप्लीट जाली तेजे कारकिर्दीक म्हणून तेणी कितें केलें हांगा येवन गाराणें घातलें, म्हापशान कोणी तरी घातलें. पूण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक हांगा फक्त पयसोच जाय, तांकां पावसाची गरज ना. हांव आयज तांकां स्पश्टपणे सांगूंक करता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक, तुमचे कडेन पयसो जगा आहा तितलो तुमचे कडेन खूब आहा रे. जर पावस जर पडोंक ना, शेतकरी जर तांनेला अन्न काडून तुमकां दिवपाक, जर तुमी ते पयशे खातले बली येवन हांगा एक नतमस्तक करूंक जाय आसलें, हेंच्यांनी करूंक ना. तेज्या बरोबर काल हांवें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतले मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर तेजे वांगडा सुभाष फळदेसायकूय आमी काल पळयलो की ते सांगता कितें खबर आसा आमकां, आमचे कडेन 15 दिसाचे किंवा एका म्हयन्याचे उदकाचे पुरेमीत आसा म्हणून. पूण हांव तांकां सांगूंक करता तुमचे 7 पिढीचे पयशे तुमी तुमचे फॅमिलीक तयार करून दवरलेले हे मिनिस्टरांनी आमदारांनी सगळ्यांनी. पूण पावसाचे पुरमीत हे आमकां 7 पिढीक करून दवरूंक जाय. जो पावस जो देवान दिल्लो हेंचे कडेन सांठोवपाक आज इंजिनियराक आमी कोट्यांनी पयसो फारीक करतात. हे इंजिनियर कित्याक लागून बसलेले आहा, म्हयन्याचे म्हयन्याक 1.5 लाख 2 लाख पगार घेतात ते. पूण पावस जो पडटा वळसून जे येतात ते पावस आडोवपाक हेंचे कडेन हे ना. आतां जगान फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें की युद्ध जावपाचें केलें, हेंच्यांनी तशेंच सांगलें आमकां आमचे कडेन 15 दिसाचे किंवा एका म्हयन्याचे पेट्रोल आसा म्हणून. तेच जर हो पावस जो हेंच्यांनी पुरमीत करून दवरलेलो किंवा पेट्रोल हे 7 पिढींनी हेंच्यांनी आयज अमेरिके सारख्या देशान 100 वर्सांक पेट्रोल आयज साठोवन दवरलेले, अन्नधान्य साठोवन दवरलेले अमेरिकेन दवरलेले आसा. आनी हेंचे कडेन 15 दिसाचे उदीक जे आमकां देव जे दिता हेंचे साठोवपाक हेंचे कडेन इंजिनियर हे कसले बसलेले आहा. आमी 1.5 लाख जर पगार जर तांकां दिता जाल्यार तेंचे कडेन बुद्धी आसा. ह्या आमदारा कडेन बुद्धी जर ना जाल्यार तेंचे कडेन तरी बुद्धी आसा मरे. तेंचे कडसून हेंच्यांनी आयज हे उदीक जे म्हत्वाचे जे आसा हेंचे साठोवपाक हे जर ना जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें. हांव देवा कडेन बोडगेश्वरा कडेन मागता की आमी खरोखरच शेतकार वर्ग हो ताणेलेलो आसा. शेतकारांक उदीक जाय. शेतकार जर जितो जर आसलो, पावस जर आहलो, शेतकार जर जितो उदर उरले जाल्यार आमी अन्नधान्य खातले. आयज शेतकऱ्यांची हो सरकार फकाणां करता. तुमी खबर आसतली शेतकारांक हेंच्यांनी पिवन मारलेले आसा. हे बळीराजा जो म्हणटा शेतकरी जो आसा न्हू बळीराजा जाल्लो आसा. आयज पावस ना. आयज आमी गोंयांत तरी म्हणटा शेतकरी वर्ग कमी आसा. महाराष्ट्रा कर्नाटका इतर राज्यांनी पावस ना. आमी मागोया हांगासून पावसाक बोडगेश्वर आमकां पावतलो अशी आमकां गॅरंटी 100% आसा. आनी बेगींतल्या बेगीन सरकाराकूय असली बुद्धी दिवपाची की येणारो पावस पडटलो न्हू खंयचो तरी हेंच्यांनी साठोवन दवरपाक, हेंच्यांनी दोंगर कट करपाचो, झाडां कट करपाचे. हे सरकाराक बोडगेश्वरान बुद्धी दिवपाची. कित्याक लागून आमी व्हडा हेचे झाडां पिंपळाच्या झाडां पोंदा आमी हांगा उबे आसा हे पळयात. हे झाडां सुद्दां सरकारी कापतात ते. बोडगेश्वरान हेंकां हे बुद्धी दिवपाची की झाडां पेडां कापूंक दिवंक फावना म्हणून. हे आमदार येवन नेटान हांगा भाशणां दिवन चल्ले. आतां कोण तरी येतलो हांगा आनी हवन कुंड करतलो की आमी तुमच्या वांगडा आसा रे म्हणटलो. तांकां अशी बुद्धी दी की बेगींतल्या बेगीन पावस पडपाचो म्हणून. देव बरें करतलो. माझे नाव शंकर फौजी. आम्ही आयज देव बोडगेश्वराच्या देवळा कडेन आसा आणि आमच्या सगळ्या गोंयकारांचे